तर आमच्या बरोबर आतां आहा 3 जाण होडेगांत जुंयेचे. एकलो म्हणत जाल्यार एक्टिविस्ट मारियान फेर्रांव, दुसरो एल्वीस, तिसरो तियो. आतां एल्वीस आनी तियो हे दोगूय जाण बिजमाकाच्या बरोबर काम करपी आनी बिजमाकाचे ते सोयरे लागता, काजन्स लागता. तर पयलीं आमी विचारया एल्वीस बाबा कडेन. एल्वीस बाब, तुका हेजी बिजमाकाची कोहली याद आहा? आतां 10 वर्सां ताका अंतरल्यार कोहली याद आहा ती जी तूं सांगतालो आमकां. आतां सांगतालो की आपल्याक 9:30 कितें तरी आपयलो म्हणटा, सांगूंक शकता तो? उलयतालो म्हटल्यार बिस्माकाच्या वयर जायतें उलोवंक जाता आनी उलोवन काबार जावचें ना, पूण ताका पर्सनली तेचे थोडेच उलयता. फादर बिस्माकाक आपल्याच्या जिवाचें पडोंक नासलें आनी जेन्ना तो फादर आसलो आनी ते फादरपणाचें पासून ताका सोडचें पडलें ते गांवच्या आनी गोंयच्या मोगाक लागून. हे तेजो सॅक्रिफायस हे आमी गोंयकारांनी सदांच मोतीन धरूंक जाय. तेजो फ्युचर, तेजो कॅरियर, फादरपणाचो सगळें तेणें सोडचें पडलें. फादराक खुबूच त्रास जाले, बट आमी आतां तेज्या एनवायरमेंटाक, कित्याक ताका एनवायरमेंटाचो खुबूच मोग आसलो आनी एनवायरमेंट तेजो देव आसलो. एकदां म्हाका उगडास आहा, आमगेर येयलो आनी तेजे जायते मनीस भोंवताले तेज्या बरोबर. म्हाका म्हणूंक लागलो, एल्वीस कोणाक म्हणून ट्रस्ट करपाचो तो म्हाकाच समजना. फादर म्हणलें, तूं कितें कोत्ताय तें कर, उरलेलें सगळें जातलें. एकदां तोच न्हू कितेंय जालें जाल्यार आमगेर येतालो. बाबा खंमजीदादीच्या ऑफिसान वचोंक जाय, आमगेर येयलो, यो रे तूं बेश्टो यो रे, तांकां पातयेवपाचें रे म्हणटालो. आनी एकदां म्हाका हो ब्रीज येयला थिंगा, आतां येयला पळय तो, खंयसर वाणसो टू थिंगा ब्रीज येयला. आनी रातच्या 10 जाल्लीं, 9:30 10 जाल्लीं आनी हांव तिन्ना ते व्हाळेच्या वाटेक फादर आसतालो आनी तिन्ना हांव चलोन वयतालो, मोटरसायकल घेवन वयतालो. म्हाका म्हणला यो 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 पळोवया वचोन. फादर पळोवया म्हटलें. तो टायम पळयनासलो, ताका कितें मोतीन येयलें इन्स्टंट त्या चोकतार वयतालो. ताका थिंगा वचोन पळयल्या बगा ताका सुशेग लागनासलो. म्हण आमी गेले दोगूय रातचे, आमच्या सिमेंट्री आहा तेज्या फाटल्यानच्यान कावकान गेले दोगूय आनी पळोवन येयले. पूण तेन्ना थिंगा येवंक नासलें, पूण तो ताका ह्या फुडें गोंयांत कितें जातलें तें ताका पयलेंच कळटालें. आनी तो ब्रीज आतां उबो आहा. हे गोंयांत हें डिस्ट्रॅक्शन जालां तें फादर बिस्माकाच्या मरना उपरांत जालां. फादर बिस्माक पळय आसतना कितेंच जावंक ना आनी ते ताका भिताले. तो खंय वयतालो जाल्यार पेपर गेल्ल्या बगर रातीन वचनासलो विथ प्रूफ. तर आतां तुवें म्हणलें पळय 10 सुमार, तूं म्हणटालो पळय शिमित्राच्या फाटल्यान गेले आनी कावो घालो सगळो, म्हणजे ताका टायमाचो कांय पडलें ना? ताका पडोन वचोंक ना. कितें भिरांत बा आसलेली तें कांय पळयना? ताका भिरांत आसनासली. तर ताका हुस्को आसलो. हुस्को तो म्हणजे ताका गोंया खातीर लागून तो खंयच्याय टायमार कोण ताचो घात घेयत आनी कितें घेयत ताका पडलें ना आसलें. आनी एकदां म्हाका उगडास आहा, तो काणकोण फ्लड येयल्लें तेन्ना पासून त्या टायमार एकलोच गेलो. ही तेजी एक खासियत. म्हाका आनी एक उगडास आहा तेजो, म्हाका सांगा नासलो तेजे बरोबर कॅम्पेनींग करपाक, पूण म्हाका म्हज्या फ्रेंडान सांगलेलें, कोण येयलो खंय कॅम्पेनींग करता आसतना आपणाक कांय ना म्हणून लागलो खंय ते. कित्याक इलेक्शनाच्या वखदार लोकांक संवय पडलेली आहा पयशे घेवपाची, पूण तेजे बोल्सान कांय नासलें, फकत 500 आसले ते काडून ताका दिले. हे तुका म्हणूंक लागलो. मागीर ते म्हजो फ्रेंड म्हणून विचारूंक लागलो, फादर तुकोडे कांय ना मरे आनी ते तुका तुवें दिले, कांय ना जमूंक लागलो, देव दितलो. असलो फादर बिस्माक आसलो. फादर बिस्माकान सगळ्यांची मनां उक्तायल्या एनवायरमेंटा वयर. आनी तशेंच आमचे जुया आमी कितेंय प्रोजेक्ट येयले लोक आडायता, ह्यो मारियान येता, वो आमचे जायते आहात. आतां फाटीं सोदता म्हणना, फुडें सोदतात. आनी आमी आयचो दीस पासून हिंगा कितेंच करूंक दिवंक ना. आनी हो एकूच विलेज उरल्या आहात ही उरल्या. आय कॉल्ड सांजतेवा इज अ वर्जन आयलंड. स्टील वी आर स्टील लायक दॅट. आदी आसले तेहेच आहा. आनी हांव गोंयच्या लोकां कडेन आनी कोणा कडेन मागता, फादर बिस्माकाचो मोग आहा जाल्यार कोणाक भियोनासतना मातशें फुडें येयाय, कित्याक आमचें फ्युचर जनरेशन इज एट रिस्क.